Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications. कित्याक हें हेल्थ जें सेंटर आसा कुटुंबीचें सारकें सेंटराक आसा. कुटुंबी आसा, गोवळ आसा, मागीर पाड्डे आसा, आमगे बागा आसा, मागीर गुडी शेल्डें पासून येवपाक जाता. नाजाल्यार तेका लागून हांव कितें म्हणटा, गोवमेंटान हेजेर नदर मारची आनी जें ही हेल्थ सर्विसीस जी आसा जें निग्लेक्ट केलें तेंचेर मातशें नदर मारून बरी सर्विसीस दिवच्यो. हे हेल्थ सेंटर पयलीं हांगा डेली आसतालें आनी आतां एक डॉक्टर येता तो आठवड्याक एक दीस ते ओपन आसता मंगळाराक. सो तेजे भितरलें जर कंडिशन पळयलें जाल्यार अशें दिसता की वयर सगळें डॅमेज जाल्लें आसा आनी कित्याक की हो एक्चुली वेस्ट हें केल्लो आसा. फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता टाकी आनी हांगा मेंटेनन्स ना कांय ना. हें हेल्थ सेंटर अशें दिसना, पळोवपाक गेलें जाल्यार गार्बेज सेंटर दिसता. हेजे तुमी पळयला तुमी गांवचे मेंटेनन्स बी केन्ना केल्लें? हेजे मेंटेनन्स अजून जालें ना अशें दिसता म्हाका. आनी फाटल्यान जे दोन तीन कितें तरी आसा ते कितें ते तांकां डॉक्टरा बी एकॉमोडेशन दवरलें अशें दिसता म्हाका, पूण ते रावना हांगा. आनी ती टाकी पळयता, ती टाकी उदका खातीर बांदता म्हणल्यार तेजो यूज जाल्लो? यूज जावंच ना, बांयचो यूज जाल्लो ना.